हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर म्हाका आत्तां मेसेज येयल्या की मिराबाग सावड्ड्या हांगा जे लोक प्रोटेस्टाक बसले ते फाल्यां सकाळीं 8 सुमार फाल्यां 6 तारीख लोहिया मैदान मडगांव हांगासर प्रोटेस्टाक येतले। तेंचो प्रोटेस्ट खंय सकाळीं 8 चालू जातलो, तो 5:30 मेरेन सांजे आसतलो। फूल डे प्रोटेस्ट हो। आतां आमचें जें सरकार आहा, निर्दय सरकार आमी म्हणपाक शकता, हे लोकांचे मागणें कशेंच एक्सेप्ट करपाक सोदिना आनी लोकांक आयकोंक सोदिना। मिराबाग जो बंदारा प्रोजेक्ट येता तो लोक नाका म्हणटा, हेचो निशेध करता। नाका कित्याक म्हणटा तर ह्या बंदारा प्रोजेक्टान पावसान तेंचे गांव बुडोवंक शकतात, तेंची शेतां कुळागरां आहा ती इफेक्ट जावपाक शकता आनी सरावंडींग आनी 7-8 गांव आहा तेंकाय हेचो इफेक्ट जावपाक शकता। आतां सगळ्यांक खबर आसा साळावली डॅम आसा आनी ह्या मिराबाग स्पॉटा वयल्यान साळावलीचो डॅम अरावंड एक 10 किलोमिटर सुमार आसा। जर 10 किलोमिटर डिस्टन्साचेर जर डॅम आसा जाल्यार हांगा बंदारा कित्याक? दॅट मिन्स सरकारान जे मंत्री बसले हे आपल्या फायद्या खातीर हो गांव काबार करपाक सोदता, आमच्या गोंयकारांची घरां काबार करपाक सोदता, पर्यावरण नश्ट करपाक सोदता, जे एनवायरमेंट आहा ते आमचे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, न्हंयचें उदक चोरपाक सोदता। सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमच्या सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन सावड्ड्या मिराबाग हांगासरल्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन म्हाजी कळकळीची विनंती, फाल्यां सकाळीं लोहिया मैदानाचेर येवया आनी तांकां सपोर्ट करया। आमकां बंदारा नाका, सावड्डेकारांचो स्लोगन आमकां बंदारा नाका। देव बरें करूं। आपा आयज तुमगेले आंदोलन 24 दीस जालेले आसा। तुमकां सरकारी माध्यमांतल्यान कितें म्हणजे उतरां बी येयलेले आसा आनी तुमचे मुखाल्ले पावल कितें उखलितले तुमी? अजून पर्यंत सरकारा कडल्यान आमकां कांय एक उत्तर पुस्कटाचें उत्तर येयल्ले कडेन ना। तेन्ना फाल्यां शुक्रारा 6 तारखेक मडगांव लोहिया मैदानाचेर आमचें जाहीर आंदोलन आसतलें। तेन्ना आमी सगळे आतां आव्हान त्या निमित्यान सगळ्याक आव्हान करता, तिनूय मतदारसंघाचे जे लोक आसात प्लस आमचे गोंयकार जे आसात तांकां सगळें आव्हान करता की फाल्यां तेणी सगळ्यांनी आपली उपस्थिती लोहिया मैदानाचेर दाखोवची। कित्याक आज सरकारान टोटल लोकांचेर दुर्लक्ष केले कडेन आसा। लोकांचे जे तेणी जे बंदार म्हणटा खंयच्या विशयाचेर जे आमकां ते लादले कडेन आसात जे हे जबरदस्तीन, आनी आतां कान दोळे बंद करून दुर्लक्ष करून ओग्गी गप्प बसले कडेन आसात, कांय रिस्पॉन्स दिना, कांयच नाका। तेन्ना तेंचे दोळे उगडपा खातीर फाल्यां आमगे जाहीर सभा आसतली लोहिया मैदानाचेर मडगांव। तेन्ना सगळे तिनूय मतदारसंघाचे आनी प्लस सगळे गोंयभर लोकांक सगळें आव्हान करता की तेणी सारकी सगळ्यांनी आपली हेची उपस्थिती दाखोवची आनी येवची सगळ्यांनी। ते सकाळच्यान कितले म्हणजे टायम कसो आसतलो तुमगेलो? हय, सकाळीं 9 ते सांजे 5 पर्यंत आसतलें। ओके।